आयकारे सगळे गोंयकार आहा तितके हे मरे बागान रिट्रीट हावस सोकला पोलतोडी आ ही एकूच मरे आमची बीच उरल्या ट्युरिस्ट येवन घाण करून वचत आहा आनी ह्या मरे बीचीर धाकटुलीच बीच आहा ती खूब जाण तुमी गोंयकार पिकनीक करपाक येतात आनी बाटल्यो मरे सोडून दवरून वयतात यू नो लेट्स टेक केअर ऑफ वन ब्लडी स्ट्रेच ऑफ बीच बरें काय बरें हा केन्नाय तर येयले न्हू तुमी आ भुरगीं आ हांव 35 इयर्स जालीं गार्बेज आजुनूय उखलता हे पळय हांगासरले आतां गार्बेज उखलना हांवें आ आनी ओनरूय हेचो आयक रे बाबा आ म्हाका एकलो मेवलो रे कोण बाटलेकार मेवलो हो पळय आ सो हांगासरलें काडलें की ना तुमी आ पोतयो भुरगे आसतात पोतयो मागा आ आनी ते हांगर घाला आ put it here where he can come up with water बाबा देखो रे इधर वतो तो येतलो आनी हांगासरल्यो बाटल्यो वतलो कितेंय जोडून रे ताका and let's clean our beach I am senior citizen plus आनी एकूच मरे बे म्हटलें आनी 2 वर्सांनी प्रेशर जातात I can't bend down also पाटीन येता only because of Shankar Polji and the determination that he has and he's picking up all this garbage all over म्हाकाय मरे लॉस दिसता आनी ती बोडी घेतल्या एक पिंसर गहो आनी तितून हांव काडटा तुमी भुरगे आहा मरे तुमी या रे बाबा लेट्स कीप वन ब्लडी प्लेस क्लीन वी कॅन डू इट सरकाराचें निसणटण जावं रे आनी फुडलो येतलो तेजेंय पाड पडो दे आर नॉट लायकली टू डू एनीथींग कीप दीस बीच फॉर युअर चिल्ड्रन एंड युअर ग्रँड चिल्ड्रन पळय रे काय बरें हांगा आहा इट इज क्वायट आनी उपकार करून घांट्यांक मातशें हाडी नाकात हांगा आनी दाखय नाकात हो जागो पळय सगल्यो बाटल्यो पळय शियरलेल्यो पावसाच्यो त्यो काडून हो पळय तो वयता भाई 5 दिन में आने का चलो।